ती एक सोबीत तरणाटी चली. त्या दिसा तिका मस्त बेजाराय भरिल्ली आनी निराशेन ती बुडिल्ली. वांचचें नाका अशें तिका भोगतालें. दुसरी कितेंच वाट जळकनातल्या वेळार खासगी मागण्या खातीर तिणें बायबल उक्तो केलो. सावकास पानां परतीत आसतना तिच्या हाताक एक कागदाची चीट मेळ्ळी आनी ती चीट तिणें सावकास उक्ती केली. जायत्या दशकां आदीं ही चीट बरयलेली आसता ती पिंजून वेचार आसली. त्या कागदाची अक्षरां माजवून गेल्ली तरी थंयसर बरयलेल्या उतरांनी भावार्थ मोग आनी बरवसो निशेतालो. तिणें सावकास वाचूंक सुरू केलें. म्हज्या मोगाळ पुता, हो संवसार बदलत, मनीस बदलत, पूण देवाचो मोग शाश्वीत. तो केदींच फटयना. मागणें सुकयनाका, मोग वंपूंक सुराती जायनाका आनी बरवसो सांडिनाका. हे तिच्या व्हडली मायन, आतां आमी माय म्हणटा, मायन वा ग्रँडमान त्या दळा बरयलेलीं उतरां. आनी ती उतरां वाचले उपरांत त्या चलयेची दिशाच बदलली. भोवन आनी भयणीनो, आज अख्खी पवित्र सभा सांत जोकीम आनी अन्ना जेजूच्या आब आनी व्हडली मांयचें आनी मोरयेच्या जल्मदातारांचें फेस्त संभ्रमता. हो एक जागतीक संभ्रम तरी आमकां तोट्टामकारांक एक खास संभ्रम. कित्याक म्हळ्यार सांत अन्ना आमच्या फिरगस कुटुंबाची पात्रोन आनी शारोतीन, आनी तिका पात्रोन जावन जोडलेली आमी निजाकी बागी. कित्याक तिचे तावनूच साल्वासावाच्या चरित्रेची सुरवात जाली म्हळ्यार कांय सूख जावचें ना. आनी आमची अन्ना आनी जोकीम त्या चलयेक मेळिल्ल्या त्या कागदा भाशेन अक्षरां माजवल्यांत खरें, पूण तांचे आदर्श आनी तांचो प्रभाव निरंतर. भोवन आनी भयणीनो, आमच्या घरांनी आसच्या बायबलांत ह्या जाणट्या जोड्या विशयंत कितेंच बरयलेलें ना. तरी पवित्र सभेन अधिकृत म्हणून मानून घेतलेल्या बायबलाच्या भायर जायतीं बरपां आसात आनी तांतल्या तातूंत 1040 इस्वेंत बरयल्ल्या सांत जाकोबाच्या वांजलांत आनी आपोस्तोलीक संप्रदायांनी तांचे विशयंत वाचूंक मेळटा. पूण एक संगत आमी मोतीन दवरूंक जाय. मोरये विशीं उलयतना म्हळ्यार मोरी खंय जल्मली, कशी वाडली ह्या विशयेन बरयतना मात्र हांचो उल्लेख जाता सोडल्यार स्वतंत्र जावन तांचे विशयंत कांय बरयलेलें ना. इट्स ऑलवेज इन रेफरन्स टू मेरी. इतली तांची गुप्ती जिणी जाल्यार अन्नाच्या नांवान आज जायते धार्मीक मेळ आसात. आमच्याच भारतांत सुमार 7 धार्मीक मेळ आसात आनी साबार संघ संस्थेय आसात. आमच्याच पियूस नगरांत आनी बाजेगोळींत ह्या अन्नाक समर्पिल्ल्या धार्मीक मेळाची भयणी सेवा दिते आसात. पळया ह्या जोड्याच्या नांवाची अपुरबाय. जोकीम म्हळ्यार सोम्या खातीर तयाराय, प्रिपरेशन फॉर द लॉर्ड, आनी अन्ना म्हळ्यार कुरपा. आनी हांणी सांगाता मेळून
मोरयेच्या येण्याक तयारी केली आणि मोरयेतावन कुरपेचे भांडारच कुरपेची संपूर्णता फुलनेस ऑफ ग्रेस जेजू ह्या संवसारी आयलो. मुठव्यान आयच्या वाचपांचेर आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आयचे पयलें वाचप सिरकाच्या पुस्तकाच्या 4 ह्या अध्यायांतलें विंचलां आनी थंयसर आपल्या गुप्ती आनी प्रामाणीक जिणे वरवीं इस्रायेलीच्या चरित्रेक एक रूप दिल्ल्या मालगड्या विशयंत आनी तांची वांकडणी थंयसर केल्या. आनी म्हळां हे ते भक्तिवंत मनीस जांच्या बऱ्या करण्याची विसर पडूंक ना. हे ते भक्तिवंत मनीस जांच्या बऱ्या करण्याची विसर पडूंक ना. जोकीम आनी अन्ना ह्या इस्रायेलाच्या पुर्वजा भशेन मुगाळ भोवन आनी भयणीनो बरवशान जियेले. बरवसो म्हळ्यार कितें? बरवसो म्हळ्यार आमकां बरें जातलें कोण ना, देव मागणें आयकतलो कोण ना अशें कुरवून बसचें न्हय. बगार तिरासणेन भरलोलो बरवसो तांचो जावन आसलो. एक निष्क्रिय बरवसो न्हय, बदलाक एक क्रियाळ आनी तिरासणेन भरलोलो बरवसो. अन्ना आनी जोकिमाच्या प्रायेच्यांक काजर जावन तांकां भुरगीं जावन तांचीं भुरगीं काजराक रेडी जातालीं कोण ना. पूण अन्ना आनी जोकिमाक कांय गुड न्यूज नातलें. आतांच्या काळार दोगांच्यागी चड भुरगीं आसा जाल्यार लोक किस्क करून हांसता, तांकां हांकार म्हूण अणकिता, समथींग एबनॉर्मल म्हूण चिंता. पूण त्या काळार एक्झॅक्ट ऑपोजीट आसलें. भुरगीं नातल्ल्या जोड्याक देवाचो शिराप भेजला अशें लेखतालें आनी समाजाच्या लजेक तें जोडें वळख जातालें. अशें अन्ना आनी जोकीम अकमान अनुभव करीचे पडटाना तांणी बरवसो सांडलो ना. ती पुरपुरली नात, निराशी जाली नात. अन्ना जोकिमाचेर आनी जोकिमान अन्नाचेर तांणी एकामेकाक सुखीदार केल्ले ना. बगार दोगांय देवाचेर बरवसलीं. तांणी मागणें केलें, तांणी दान धर्म केलें आनी जायतीं वर्सां रिजल्ट पळोवंक ना जाल्यार खंडीत जावन देव आमचें मागणें आयकतलोच म्हणच्या त्या एका क्रियाळ आनी तिरासणेन भरलेल्या बरवशान तीं वाडलीं. पळोवन न्ही भयणीनो, देव कित्याक काकुळतो हांचेर दाखयता. देव आपणाचेर काकुळतो दाखयतलोच म्हणसो तो एक दृढ बरवसो हांकां खंय थावन आयलो. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आयकुचे प्रमाणे देव जावन आसा बरो आनी ताचे तावन बरें मात्र येता सोडून वायट न्हय. दुसऱ्यान आमी ताच्या मोगाक योग्य नातल्या वेळार ताणें आमचो पयलो मोग केला आनी ताच्या नांवान ताची कुशी जारयेक येतलीच म्हणचो एक खतखतीत बरवसो सा अन्ना आनी जोकिमाचो जावन आसलो. ती राखली, ती बरवसली आनी देवान तांचे मागणें आयकलें आनी एका सादारण बाळशाक न्हय, बगार मोरयेक जे कोणाक आमी बरवशाच्या सुकरा म्हूण वलायता आपयता ह्या मोरयेक तांणी ह्या संवसाराक हाडलो. तर मगाळ भोवन आनी भयणीनो, बरवसो म्हळ्यार कश्टांची गैरहाजरी न्हय, बगार विश्वासाची हाजरी. बरवसो म्हळ्यार वास्तविकता तावन घेवची फळाफळ न्हय, बगार धैर्यान ती वास्तविकता रियालिटी फुड करची शाती. आज आमची कुटुंबां विविध रितीच्या पंथफाना फुड करते आसात. बरी सैरीक मेळते ना, काजर जाल्यार भुरग्यांचें देणें ना, भुरगीं जालीं तरी कुडीची आनी मोतीची उण आसा, बेकारपण आसा, एकसूरपण आसा आनी अशें लदीन वाडूनच वेते आसा. असले संदर्भार सान जोकीम आनी अन्ना आमकां सांगतात की नेवर गिव अप ऑन होप, नेवर गिव अप ऑन गॉड, ब्लेस्ड आर दोज हू होप. जे कीर्तन मगळ भोवन आनी भयणीनो आमी गायलें तें कीर्तन विश्वासपणाच्या सोल्ल्या विशयन, कावनेंट ऑफ फेथफुलनेस ह्या विशयन उलयता. सर्वेस्परान दाविदाक सोपत घालन दिल्लें उतर तो मोठसो ना म्हणून देवान दिल्ली ही भासवणी जेजू क्रिस्त ते संपूर्ण ऐकायले.
पूण ही बसवणी जारी जायची जाल्यार मोरयेन सई म्हणून जें आसलें, देवान दिल्ली बसवणी जारी जायची जाल्यार मोरयेन सई म्हणून जें आसलें, तर देवाक तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हूण सई घालूंक मोरी खंय शिकली? आनी खंय घराच शिकली. कोणें शिकयलें? आनी कोणें? तिच्याच मम्मा डाडान. तांणी तांचें घर संवसारी यशस्वीचेर सक्सेसाचेर बांदून हाडिल्लें न्ही, बगार देवाक संपूर्ण कल्तिमान घालचें तें बांदून हाडिल्लें. आनी थंय मोरी सई म्हणूंक शिकली. उडास दवरया मगाळ भोवन आनी भयणीनो, हर एक घर, हर एक कुटाम नावार्दीक जायचें म्हूण ना, पूण हर एक कुटाम पवित्र जावये. नॉट एवरी हाऊस इज फेमस, बट एवरी हाऊस कॅन बी होली. हर एक आप आनी मायचें प्रामाणीकपण आनी प्रामाणीक जिवीत फुडाराच्या सांतांक एक बुन्याद जावंक पावता. बरवसो आमकां निराशी करिना, कित्याक देवान आपलो मोग आमच्या काळजान धाराळ मापान वतला. सांपावलो रोमागरांक बरयलेल्या पत्रांतली आयच्या दुसऱ्या वाचपांतली ही उतरां आज अन्ना आनी जोकीम हांणी देवाच्या मोगान जियेल्ल्या जिविताचेर एक नदर मारूंक आमकां आपोवणी दितात. तांणी संवसारी व्हडलें कांय केल्लें ना, प्रशस्ती जोडलेली नान, बिल्डिंगां उबारलेली नान, पूण संवसारांत जियेल्ल्या सर्व स्त्रिये पैकी अतिश्रेश्ठ जावन आसच्या मोरयेक तांणी आकारलें. ताका वाडयलें, व्हड केलें न्ही, बगार आकारलें. कशें एक कुंभार त्या आव्याच्या मातयेक बरें रूप दिता, तशेंच ह्या जोकीम आनी अन्नान मोरयेक आकारलें. आज तुमी हांगासर जायतीं मालगडी आसात. सान जोकीम आनी अन्ना तुमची पात्रोन सांता आनी पापा फ्रांसिसान 5 वर्सां आदीं हर एका जुलयाच्या 4थ्या आयतारा दीस म्हणजे फाल्यांच्या दिसा जागतीक मट्टार तुमचो दीस आचरण करूंक उलो दिल्लो आसा. मात्र न्ही, ह्या दिसाक पाप साहेब एक विशेष संदेश धाडटा आनी ताच्याच पावलांनी चलोवन आमच्या आतांच्या पापा लिओ 14वेनय एक संदेश दिल्लो आसा आनी तोच संदेश आईच्या फेस्ताचो विशय जावन आमी घेतला. आनी थंयसर तो म्हणटा की जाणट्यानो, तुमकां प्राय जाले आसतले आनी ह्या प्रायेक लागपी दुखी खंडीत आसतले आनी ह्या फास्ट जावच्या संवसारांत तुमी गरजेक पडनातली इररेलेवंट म्हूण तुमकां भोगूंक पुरो. एक पावटी देवान उडास केल्यार पुरो असली चिंतना तुमच्या मतीन धांवतेली आसतली. पूण उडास दवरा, पापा म्हणटा, तुमची कूड अस्कत जावंक पुरो, पूण मोग करचे तावन, मागणे करचे तावन आनी तुमकांच हेरांक दिवचे तावन कोणाकच तुमकां आडावंक जायना. तो म्हणटा, फेथ स्प्रेड्स विदीन फॅमिलीज, transmitted in the language of mothers, in the sweetly lyrical accents of grandmothers. भोवन आनी भयणीनो, आमकां हात जोडूंक शिकयल्लें कोणें? संत गुरसाची कूर काडूंक शिकयल्लें कोणें? आल्तारेची वात जोडूंक शिकयल्लें कोणें? जेजू विशयेन काणयो सांगलें कोणें? मोरयेची कंतारां आमकां शिकयल्लीं कोणें? उडास दवरया, पवित्र सभा बांदून हाडची वा हाडिल्ली वा मुखार हाडची केवल पाद्री माद्रीनी बिस्पानी आनी पापसाहेबांनी न्ही, ती अजून जिवाळ आसा आनी मुखारी जिवाळ उरतली जाल्यार तुमच्या गुप्ती आनी मौन सांतीपणा वरवीं, भावार्था वरवीं, तुमी तुमच्या काणये वरवीं आनी चड करून तुमच्या देखी वरवीं. जेजू आयच्या वांजेलान मोगाळ भोवन आनी भयणीनो 72 जाणांक मिसावाक धाडटा. तो म्हणटा, सांगाता वसा, संपन्मुळांचेर न्ही, बगार देवाचेर पातयेया, गुप्ती सेवा करा, खोबरो उलोवन रावनाकात, डिस्ट्रॅक्ट जायनाकात, जिणये शेवटाचेर गमन दवरा, बी फोकस्ड. तुमचे हाजीरपण, तुमचे उलोवणे शांती हाडूं, भलायकी आनी सुशेग दिवं. जिवितांत कितें आसा तातूंत तृप्त जाया. बी कंटेंट विथ लिटल. कांय तिरस्कार मेळ्ळो जाल्यार तुमच्या पांयाची धूळ पापडा आनी बरें वंपून मुखार वसा आनी सोम्याच्या येण्याक काळजां तयार करा. उडास दवरया मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, ह्या 12 आपोस्तलांक आनी उपरांत 72 जाणांक धाडच्या पयलें थंयसर आसलो एक आब, थंयसर आसली एक माय. कितें करताली ती प्रावादी न्ही. तांणी आजापा करूंक नान, गलिलेच्या रस्त्यांनी ती चलोवंक नान, लोकांच्या जमे लागीं तांणी उलयल्लें ना.
बदलाक जे कितें जेजून ह्या ताच्या शिसांक दिल्ले गायडलायन्स आसात ते आपणाच्या जिवितांत प्रामाणीकपणी पाळलेले आसा. मोरयेच्या काळजांत गुप्ती भावार्थाचें बी वंपले मात्र न्ही, तें बी वाडोवंक तांणी पूरक वातावरण रचलेलें आसा. कुटुंबादारांनो ऐका, जेजू हर एका आवय बापायक आब आनी मायक घरांतच एक मिशनरी जावंक धाडटे आसा. पळय, ताणें धाडटना दोगांक धाडलें. कुटुंबांत कोण आसा? कुटुंबाची सुरवात जाताना थंयसर दोगां आसात, आवय घोव आनी बायल, आनी उपरांत भुरग्यांचो जल्म जाता. आनी थंयसर जावंक पावता घरच तांचो मिशनरी जागो, आनी तांणी जेवचें मेजच जावंक पावता तांच्यो वांजेल परगडचो तो जागो, आनी जे कितें ती उलयतात तेंच जावंक पावता तांणी पाशारचो संदेश. त्या देखून मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमी सुवार्ता परगट करून खंय वचोचें म्हणना, बगार आमची जिणी प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान आमी जियेता जाल्यार खंडीत जावंक पावता तीच वाट आमी सोम्याक परगट करची. पळोवन आनी भयणीनो, आखरेक एक विशय, आमी ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आसा. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमी कितें करूंक जाय? नमियेरलेल्या जाग्यांक यात्रीक पयण करूंक जाय, वा घरान कुरीस वोवन व्हरूंक जाय. तितलें केल्लेंच आमचें काम जालें. पापा फ्रांसीस म्हणटा, तुमच्या मालगड्यांक सोदून काडा. तुमच्या घरांनी आसच्या, प्रायवंताच्या घरांनी आसच्या, वा तुमच्या घरच्या आनी एका घरांत आसच्या, वा मार्गाच्या पलतडी आसच्या, त्या एका प्रायस्ताक वा निर्गतिकाक वा सणून गेल्ल्यांक एक सुरे आसच्याक काळजाची तुमचें यात्रीक पॉयंट तुमी करा. आनी थंयसर त्या मनशाक तुमी भेटचे मुखांतर तुमी ताचे थंय बरोवस ओंपूंक जाता. केवळ रोमाक आनी नमियेरलेल्या जाग्यांक वचून मात्र इंडुलजन्सां जोडची न्ही, बगार असल्या मनशां थंय यात्रीक पॉयंट करचे मुखांतर पातकाचें बोगसाणें जोडूंक जाता म्हणून पापा फ्रांसीस आमकां शिकयता. तर मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, अन्ना जेजूच्या आब आनी व्हडली मांयक मोरयेच्या आवय आनी बापायक पात्रोन जावन जोडलेली आमी निजाकी बागी. तांची जिणी आमकां एक देख जावं दी, आनी तांच्या आदर्शकाल आमची कुटुंबां भावार्थाची, मोगाची आनी विश्वासाची जावन रुपीत करया. आनी अशें जे कितें आमी हें फेस्त आचरण करता मात्र न्ही हो जुबलेव आमी संभ्रमता, तो आमकां निजाकी देवा तें आनी पेल्या तें लागीं हाडलेलें जावं दी. आनी अशें आमची कुरपा, आमची कुटुंबां, आमची फिरगस कुटाम निजाकी जेजूक, मोरये मायेक आनी अन्ना आनी जोकिमाक मानता तसली जावं दी. आनी आमचें जिवितच एक जिवंत साक्ष जावं दी. ह्या दिशेन आमी प्रयत्न करता आसतना अन्ना माय आमची पात्रोन सांतीन आमकां तिच्या बेसांवांनी बरोव, तशेंच येवकरिस्तान येवचो जेजू आमकां ताच्या कुरपेन बरोव. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, एकूटाम जावन जमलेली आमी आमच्या मोगाळ आनी काकुळदार देव बापा लागीं सर आमची मागणी ह्या वेळार उबारया. मोगाळ बापा, आमच्या पापा साहेबाक, बिस्पांक, याजकांक, धर्मिकांक आनी लायक बावर्त्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर. तांणी सर्वांनी तांच्या तब्येत